मुरगांव नागरिक शिगमोत्सव समिती 2025 जाल्यार आयज हांगासर आमी मुरगांव नागरिक समितीचे कमिटी प्रेस कॉन्फरन्स पत्रकार परिशद घेवपाक बसलेले आसा। जाल्यार आमच्या मदीं उपस्थित आहा आमचे वास्कोचे आमदार तशेंच शिगमोत्सव कमिटीचे तिसऱ्यांदा जाल्लेले अध्यक्ष बाबदाजी साळकर, सेक्रेटरी आमचे संतोष खोर्जेकर, खजिनदार ट्रेजरर प्रताप गांवकर आणि तसेच सगळे कमिटीचे जॉईंट सेक्रेटरी, जॉईंट ट्रेजरर पदाधिकारी। शिगमोत्सव म्हटल्यार आमची गोंयची संस्कृती, गोंयची परंपरा असो एक सणान उत्सवान उत्सव म्हटल्यार शिगमोत्सव असो म्हणटा। जे ग्रामीण भागान तुम्ही पयला सगळे लोकनृत्य, घोडेमुंडी, गोफ असे विविध त्यांचे सांस्कृतिक असे खेळ आणि सादरीकरण असतात प्रत्येक गावागावांनी। जाल्यार कालांतरान शिगमोत्सव आमचे गोंया राज्य करपाक लागले आणि सगळे गांवांसून ते शहरान येले आणि रोमटामेळ, चित्ररथ असे भव्य आणि दिव्य अशी मिरवणूक जावपाक लागली मोठ्या प्रमाणात। जाल्यार आमच्या वास्कोनूय शिगमोत्सव बऱ्या मोठ्या प्रमाणात जाता, कित्येक वर्सां जाली। आम्ही बऱ्यापैकी कार्यक्रम हाडटाले, पयलींसून चालूच आसले। तिलक मैदानार कार्यक्रम दाखयले, आमचो बऱ्यापैकी लिटल चॅम्प असे खूपशे कार्यक्रम हाडला आणि अध्यक्ष आमचे गेल्या 3 वर्सांसून दाजीबाब झाले। जाल्यार तेंच्यांनी फुडें तशेंच ते कार्यक्रम एकदम बऱ्यापैकी चालू केले। गेल्या वर्सा कोविड कोड ऑफ कंडक्ट लागल्या कारणान कार्यक्रम इतके बरोबर आमचे जागना अशें म्हणना, पूण मातशे स्लो जाले गव्हर्नमेंट पातळीचेर जाल्ल्या कारणान। तर त्यान पयल्या वर्सा भाऊ कदम कॉमेडी सामको मराठीचो फेमस असो भाऊ कदम, श्रेया बोगडे, कुशल भद्रिकी यांच्यानी भव्य आणि दिव्य असो कार्यक्रम केलो, एकदम मनोरंजन। बोरवणकर आसलेलो। त्याचप्रमाणे ह्या वर्साय आता बऱ्यापैकी कार्यक्रम हाडपाच्या कॉमेडी हास्य जात्रा रात्र महाराष्ट्राच्या हास्य जात्रा, लावणी आमची गौतमी पाटील म्हणून नंबर 1 लावणी जी अख्ख्या भारतान बऱ्यापैकी आता लावणी सादरीकरण करता। त्याचप्रमाणे डुप्लिकेट जॉनी लिव्हर आणि कॉमेडी असे एक्टर खूपशे जाण येवपाचे आहा। जाल्यार तेजेर सविस्तरपणे शिगमोत्सव कसो जातलो तेजेर आमचे अध्यक्ष तुमकां कसले खंयच्या दिसा खंयचो कार्यक्रम आसतलो तेजेर सविस्तरपणे म्हायती दितले। जे वर्साचे एक जबाबदारी आसा, शिगमोत्सवाची व्हडली जबाबदारी ताणें आपल्या खांदार घेतल्या। त्यांच्या फुडारपणा खाला वर्सा आमी 14 तारीख ते जवळजवळ 21 मार्च मेरेन वेगवेगळे कार्यक्रम घडोवन हाडल्या आणि हे कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर आमी प्रत्येक जे आमचे कमिटीचे मेंबर्स आसात हे दिसांनी दीस रात म्हणटा तशें काम करता। कारण खरी जर शिगमो जर गोंयांत सुरू जालो तो वास्कोन सुरू जाल्लो अशें आमचे जाणकार सांगतात। सगळ्यात पयलीं वास्कोन कार्निवाल आणि शिगमो हे दोनूय एकच कमिटी मेळून प्रोग्राम करताले, दोनूय कार्निवालूय करताले आणि शिगमोय करताले। आणि मागीर जेन्ना सादारण जवळजवळ 1983 वर्सा जेन्ना पांडुरंग राऊत पर्यटन मंत्री जाले तेन्ना ताका ह्या शिगमोत्सवाक राज्य मान्यताय मेळ्ळी आणि ताजे नंतर सरकारी पावण्याचेर हो शिगमोत्सव जावपाक पावलो। तातूंत एक बरें जालें की गोंयची कला, गोंयची संस्कृती, गोंयचे दायज जे कितें आसा ते पळोवपाक मेळटा। गोंयांत आमी म्हणटात व्हडलो शिगमो आसा आणि धाकटो शिगमो जाता। आमच्या दक्षिणेन व्हडलो शिगमो जाल्यार उत्तरेन धाकटो शिगमो। हे जे सगळे जे शिगम्याचे स्वरूप आसा, जावं तो तोणया मेळ आसूं, गोफ आसूं, रोमटा मेळ आसूं, नाल्यार मागीर घोडेमोडणी आसूं, मागीर तुजे फुगडे आसूं, जे कितें समय नृत्य आसूं, जे कितें आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी ह्यो जी कला जी आसा ती आमच्या शहरा मेरेन पावता आणि ते आमकां पळोवपाक मेळटा। अंदू वर्सा हो जो शिगमो आसा हो बरे तरेन जावचो हाच्या खातीर आमचे अध्यक्ष दाजीबाब साळकर यांच्या फुडारपणा खाला वेगवेगळे कार्यक्रम आमी लोकां मेरेन दवरल्या। तातूंत महाराष्ट्राचे दर्शक आणि महाराष्ट्राची हास्य जत्रा गोंय सध्या सबंद महाराष्ट्र आणि गोंयभर पसरलेलो आणि सगळ्यांचो आवडटो असो प्रोग्राम आसा। तेजे कलाकार आमच्या वास्को शहरान पावतात त्या निमतान। तशेंच आमचे गौतमी पाटील जी महाराष्ट्रान नंबर 1 आसा आणि भारतानूय नंबर 1 म्हटल्यार आता लावणीच्या बाबतींत तजी लावणी आमकां वास्को पळोवपाक मेळटली। त्याच बरोबर पल्लवी दाबोलकरांचे सांगला तशें मदन शुक्ला हे जे बरे सिंगर आसात ते हे फावटी पावता। म्हणजे तात्पर्य जर सांगपाचें जाल्यार वास्कोकारांक हे वर्सा एक बरी पर्वणी आसा आणि बरे कार्यक्रम पळोवपाक मेळटले।
हांव सगळ्या फक्त वास्कोच न्हय तर सबंद गोंयचे जे प्रेमी आसात तांकां विनंती करता की तुमी ह्या कार्यक्रमाक मुजरत येयात आनी हो जो कार्यक्रम आसा हो एक यशस्वी करून दाखयात आनी तुमचे उपस्थित लायात आनी तुमी तेजो आस्वाद घेवचो अशें हांव आमच्या नागरीक शिगमोत्सव समिती तर्फे सगळ्यांक विनंती करता. आज आमी हांगा सगळे मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समिती 2025 हाचे पदाधिकारी बसल्या आनी जशें आतांच शेखरान सांगलें, शिगमो ही आमची परंपरा, शिगमो ही आमची संस्कृताय. आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे म्हणजे फुडले 6-7 दीस जो पर्यंत आमचे चित्ररथ लास्ट दिसा जायना ताचे मदीं आमी सदांच वर्सान वर्स बरे बरे प्रोग्राम हाडटा आनी ही परंपरा पयलीं पासून चालू दवरिल्ली आसा. मुरगांव लोकांचें मनोरंजन करप आनी त्या मनोरंजनान आमची संस्कृताय दाखोवप आनी तांचें खंय तरी एक मनोरंजन करप ही आमचें सदांच एक आयच्या कमिटीचें आनी पयलींच्याय कमिटीचें एक धोरण आशिल्ल्यान ताज्या अंतर्गतूच ह्या वर्सा पासून आमी एक भरगच्च अशे मनोरंजनाचे खूब बरे बरे कार्यक्रम आमी हाडल्या. आनी सगळ्यात पयलीं सुरवात करतना शुक्रारा आमच्या 14 तारखेर धुळीवंदन आसा. आमचे वार्षिक पद्दती प्रमाणे दामबाबाक श्रीफळ दवरून थंय होळी खेळून म्हणजे ते बँड घेवन आमी एक वास्को शहरा भितर एक धुळीवंदनाचो आमचो एक भोवताडो मारतात आनी मागीर खंय तरी आमी शिगम्याक आमी सुरवात करता. तो एक कार्यक्रम जालो की शेनवारा 15 तारखेर गोंयची लोकनृत्य आनी आधारीत कार्यक्रम तांचेर आधारीत एक कार्यक्रम आसतलो. 2.5 वरांचो कार्यक्रम विंगड भागांतले आमचे घोडेमोडणी आसूं नाजाल्यार बाकीचे सगळे नाच आसूं, हे सगळे नाच आनी दिवली नाच आसतलो, बाकीचे सगळे नाच आसतले. हे आमचे गोंयचे फामाद कलाकार जे आज तुमी गोंयांत सगळे कडेन पळयतात तांकां, ते हांगा येवन आमच्या स्टेजीर परफॉर्म करतले. आनी 15 तारखेर तो एक कार्यक्रम जातलो. आयतारा 16 तारीख गौतमी पाटील ही एक लावणी कलाकार म्हणजे आज जाचे देशान आज नंबर 1 पोझिशन अशी तांकां हें आसा आनी जांकां म्हणजे तांचो नाच पळोवपा खातीर आज सगळे कडल्यान तांकां खूब डिमांड आसा. तीच गौतमी पाटील आज खंय तरी आमच्या वास्को मुरगांव शिगमोत्सव समितीच्या स्टेजीर आपली लावणी सादर करतली. तांचे बरोबर 15 ते 16 जाण तांचे अन्य कलाकार, तांची टेक्निकल टीम सगळी येतली आनी तो प्रोग्राम सारको 7 वरांचेर सुरवात जातलो. सोमार नाटक स्वराज्य धर्म फामाद आमचो टीव्ही एक्टर विश्वजीत फडटे हांचे तातूंत सहभाग आसा आनी अशें करून एक बरो महालक्ष्मी युवक संघ तळावली हांणी हें केल्लें म्हणजे डायरेक्ट केल्लें हें नाटक आसतलें स्वराज धर्म आनी तें पळोवपा खातीर म्हाका दिसता खूब गर्दी आसतली. कित्याक आज शिवाजी महाराज नाल्यार संभाजी महाराज, छत्रपती शिवाजी महाराज नाल्यार छत्रपती संभाजी महाराज हांची प्रत्येक कडेन आमी पळयतात की एक हें जाल्लें आसा. आज फाटींत आमी छावा पिक्चर पळयलो आनी अशें करून तांचे आज खंय तरी उदो सगळें जाता आसतना तांचेच एक नाटक हांगा आमकां सोमारा पळोवपाक मेळटलें. ताच्या खातीर खूब लोकांनी ताका प्रतिसाद बरो दिवचो. मंगळारा 18 तारखेर आमचे मुरगांव तालुका मर्यादीत कारोके कॉम्पिटिशन आसतलें, जाणे करून आमच्या भुरग्यांक नाल्यार आमचे मुरगांवच्या लोकांक एक संदी मेळटली आपली कला नाल्यार आपलें गाणें सादर करपा खातीर. तातूंत भितर ताका प्रायजीसूय आसा, फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज आसा आनी तो एक कार्यक्रम सगळे कार्यक्रम हे आमचे 7 वरांचेरूच सुरू जातले. तो एक कार्यक्रमाक मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकांनी मोठ्या प्रमाणात प्रतिसाद दिवचो आनी त्या हातूंत भाग घेवचो आनी आपली कला सपोज आपूण बरो गावपी आसा जाल्यार त्या स्टेजीर तुमी हें करचें. मागीर बुधवारा म्हणजे 19 मार्चाक महाराष्ट्राची हास्य जात्रा ही हो कार्यक्रम आमी सदांच पळयत आसतात आनी इतले कॉमेडी तो कार्यक्रम आसता की जसो पयलीं चला हवा येऊ दे आशिल्लो त्याच धर्तीचेर महाराष्ट्राची हास्य जात्रा आमी सगळेच पळयतात आनी ते सगळे कलाकार टीव्हीचे स्टार म्हणटा तशे जे आमी टीव्हीर पळयतात तांकां सगळ्यांक आमकां वास्कोच्या स्टेजीर पळोवपाची आमकां संद मेळटली. तातूंत प्रामुख्यान म्हणटा ते समीर चौगुले जो लीड सगळ्या हातूंत घेता, प्रसाद खांडेकर, वनिता खराट, मागीर शिवाली परब, अरुण कदम, पृथ्वी प्रताप, ओंकार रावत आनी चेतना भट ही अशी 8 ते 9 जाण हाची टीम 3 वरांचो मनोरंजनाचो कार्यक्रम आमकां तांणी बसोवन दिल्लो आसा. आमकां याद जातली की लास्ट 2023 जेन्ना आमी भाऊ कदम नाल्यार श्रेया बुगडे आनी कुशाल भद्रिके काडिल्लो तेन्ना तांणी 1 वरांचो कार्यक्रम पळयल्लो आनी तातूंतच लोक इतले
उमेदी जाल्ले आनंदीत जाल्ले म्हणजे ताज्याकून डबल धमाका म्हणटा तसो 3 वरांचो कार्यक्रम म्हणजे फूल सेटूच सोनीचो हांगा आमी लायतले आनी तो सोनीचोच एक लायव्ह कार्यक्रम आज आमकां थंय पळोवपाक मेळटलो. हे सगळे व्हडल्या व्हडल्या कलाकारांक आमकां आमच्या दोळ्या मुखार परफॉर्म करता आसतना पळोवपाक मेळटले. त्या खातीर सगळ्या मुरगांवच्या लोकांनी अगत्यान थंय येवचें. गुरुवार 20 तारखेर ऑर्केस्ट्रा विथ सेलिब्रिटी म्हणजे आमचे 2 एक तर पल्लवी दाबोलकर आणि दुसरो आमचो कुंदन हे दोगूय जाण भारतांतले नामावंत असे गायक आसा. सुंदर गायकी खातीर तांकां देशभरांत तांकां सगळ्या कडेन शोज आसता. तांकां खंय तरी आमी आग्रह करून हांगा आमच्या स्टेजीर आपयल्या. गोंयचो ऑर्केस्ट्रा आसतलो सेलिब्रिटी ते दोगूय जाणां म्हणटली आनी एक धमाल असो ऑर्केस्ट्रा म्हणजे 20 तारखेर आमकां पळोवपाक मेळटलो. 21 तारखेर तातूंत भितर त्या ऑर्केस्ट्रा भितर ज्युनियर जॉनी लिव्हरूय ताचो सहभागी आसा आनी हुबेहूब म्हणजे जॉनी लिव्हरा भशेन एक्टिंग करणारो आणि हुबेहूब तसोच दिसणारो आणि एक भारतांतलो एक मेन असो कॉमेडियन जॉनी लिव्हराचो सेम प्रतीक म्हणटा तशें डुप्लिकेट तो जरी आसलो पूण तशीच एक्टिंग करणारो असो आमचो डुप्लिकेट जॉनी लिव्हर नाल्यार आमी ताका ज्युनियर जॉनी लिव्हर म्हणटा तोय ह्या स्टेजीर येतलो. आणि लास्ट शुक्रारा 21 तारखेर म्हणजे सगळ्यांत मोठो जाका आमी सगळेच वाट पळयता म्हणजे चित्ररथ रोमटामेळ वेशभूषा हे सगळी स्पर्धा म्हाका दिसता आमच्या स्वतंत्र पातावयल्यान येतल्यो. तो प्रोग्राम 4 सुरवात जातलो आणि वर्स पद्दती प्रमाणे आमी तो प्रोग्राम हे सगळे आयोजीत केल्ले आसा आणि मोठ्या प्रमाणात तुमचो सहभाग आमी सोदतात. यंदाच्या ह्या कमिटीन अशें ठरयलें की जाता तितले लोकांचे आमी मनोरंजन करपाक जाय आणि जशें ही परंपरा चलिल्ली आसा ही आजूच जाल्या अशी न्ही. पयलीं पासून जेन्ना बाकीचे प्रेसिडेंट आशिल्ले तेन्ना आमी पळयलां की तिलक मैदानाचेर पासून मोठो लिटल चॅम्प्स आमी प्रोग्राम हाडिल्लो आसा